दुसरो उपकार तुमकां आमच्या चॅनलाचेर आनी इतर चॅनला कडल्यान अशें आयकून येयल्लें की तुमी एक 2-3 दीस तुमची तब्येत मातशी सारकी नासली म्हणून आनी हेजे बद्दल आमी तुमकां मेळोंक येयल्ले आनी तशेंच जे फाटल्या दिसांनी कालांगूट एक इन्सिडंट घडलो तेजे बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता? कालांगूट जो इन्सिडेंट घडलेलो तो इट इज अ फेलियर असो म्हणूंक म्हणजे कशें आहा पळय कोण तरी बोट परताली न्हू तेतून बोट परताली आनी कोणाचो तरी जीव गेलो अशें आयकलें. आतां हे ओव्हरलोडिंग म्हणजे ओव्हरलोडिंग करप कायद्याचें उल्लंघन करप आनी आपणाक जाय तो प्रोटोकॉल फॉलो करप हेज्या खातीर आमी बेश्टेच कोणाक ब्लेम करूंक शकना. सो म्हाज्या नजरेन जे ऑपरेटर्स आसा पळय हे असले बोटींचे बी दे शूड बी ब्लेम फॉर दीस आनी बेश्टेच लोकांक हें करूंक जायना अशें म्हाका तरी दिसता की ओव्हरलोड बोट भरप आनी मागीर असले नाका ते इन्सिडंट करप हेज्या खातीर ते स्वता जिम्मेदार आसा आनी कोण हेज्या खातीर आमी जिम्मेदार दुसऱ्यांक कोणाक करूंक जायना. विशय असो येयल्लो की थोडे आमदाराचें नांव बीन येयलें हेचेर तेंचेर टिका जावंक लागल्या. पळय कशें ही टिका जावप म्हणजे पळय काही ह्या समाजान खूब भाशेचे लोक आसा खूब भाशेचे एक आनी दोन न्ही देर आर मल्टिपल टायप ऑफ पीपल स्टेज आनी प्रत्येक मनशाची धोरणां आसता म्हणजे तेंचे स्वताचे कितें तरी एक विचार आसता. आतां फाल्यां जर कितेंय जालें म्हणजे अशें अनपेक्षीत कळ्ळें न्ही कितेंय घडलें जाल्यार मागीर लोक कोणाचेरूय टिका करतलो. आतां तेंची तोंडां ती तांकां कोण आडोवंक शकना पण लोकांनी विचार करपाक जाय ओव्हरलोड कोणी केलो. आतां थंयसर जे ऑपरेटर आसात तेंच्यांनी जर ती ओव्हरलोड करूंक नासलेली किंवा ते बोटीची बरोबर तपासणी केल्ली आनी मागीर ती उदकांत सोडलेली लोकांक भोंवडोवच्या खातीर लोकांच्या मनोरंजना खातीर तर खंय तरी ते वेवस्थीत सारकें आशिल्लें. आतां तेंच्यांनी कायदो फॉलो केलो ना ऑपरेटरान अथवा जे ट्युरिस्ट येता तेंच्यांनी विचारपूस केली ना अथवा थंयसर जो हें आसा तेंच्यांनी कांय केलें ना तर MLA आनी हो तो कसो मदीं आयलो डजंट मॅटर एनी पार्टी. पण म्हाका तरी हें सारकें दिसना. ऑपरेटर आर सोलली रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. आनी दोतोर बाबा आनी गोंयान आतां इश्यूचेर प्रोटेस्ट चालू आहा हेच्या बद्दल कितें म्हणूंक सोदता? बरें जे गोंयान प्रोटेस्ट चलता पळय एक तरी प्रोटेस्ट असो चडेक लागलेलो आसा पळय. म्हाजें अजुनूय एकूच म्हणणें आसतलें प्रोटेस्ट करा न्हू तर तो प्रोटेस्ट सोंपा पर्यंत रावा. आमी खूब भाशेचे प्रोटेस्ट पळयले एक थोड्या दिसा उपरांत तो प्रोटेस्ट नाच जाता. हेज्या वयल्यान कळटा न्ही हो तुमचो पॉलिटिकल गेनींगचो प्रोटेस्ट आसता आनी कांय आसना. तर म्हाज्या नजरेन किंवा म्हाज्या स्टडी प्रमाणे लोक सुद्दां खूब हुशार आसा. असल्या लोकांचे मनसुबे जे आसा म्हणजे तेंचे जे पर्सनल हिडन एजेंडाज आसता ते लोकांक कळले आसा. कारण तूं पळय खंयचे बरे कामाचेर कोण कांय उलोवचो ना म्हणजे एक प्रकारचो हो ट्रेंड जाल्लो आसा गोंयान जो आयज काल सगळेच लोक फॉलो करपाक लागले. सो म्हाज्या नजरेन लोकांनी विचार करपाक जाय. लोकांनी जर तो प्रोटेस्ट जर करता न्हू आनी लोकांकूय सांगता सगळे जाण हे आमचेच गोंयचेच भाव भयणा सगळ्यांक सांगता तुमकां जर दिसता प्रोटेस्ट करचो हांव कोणाच्या अगेन्स्ट ना पूण तो प्रोटेस्ट सुरू केला पळय तो सोंपा पर्यंत त्या प्रोटेस्टा बरोबर रावचो न्ही. तुमी कितें करता 1-2 दीस आवाज करता तिसऱ्या दिसा तुमचे आवाजूच आसना आनी तो प्रोटेस्ट बाबा फुडें वयता काय ना हेजेर बी तुमची कांय जाणीव आसना किंवा ज्या सब्जेक्टाचेर प्रोटेस्ट केला तो सब्जेक्ट खंय पर्यंत आतां पावला इन प्रेझेंट स्टेज तो प्रोटेस्टचो जो सब्जेक्ट आसा तो खंय परसून सुटावाक पावला काय ना हेजे सुद्दां कोणा कडेन कसलें हें आसना. सो म्हाका तरी दिसता की हें सगळें लोकांनी बंद करचें आनी लोक खूब हुशार आसा. तूं बारीक पळय कितकेय प्रोटेस्ट कॉल आपोवलो घेयना लोकांक खबर आसा. सो म्हाका दिसता ही नाटकां जी करता पळय ही बंद जावची. करता हांव अजून म्हणटालो कोणाचे अगेन्स्ट ना पूण जे तुमी दाखयता पळय लोकांक ते क्लियर पिक्चर दाखया न्ही अर्दे कुटे कित्याक दाखयतात हें म्हणपाचें. आनी थर्डली आतां कशें कितें आहा आतां पर्वरी जो ओवर ब्रिज हो फ्लायओव्हर जावपाचो आहा तेजेर कापेश्वर टेम्पलाचेर आनी ते वडाच्या झाडाचेर हेजे बद्दल कितें म्हणूंक सोदता? पळय
कोर्ट सांगता ते वयले कितें ब्रांचीस आसा पळय ते कट करचे म्हणून आनी तेच्या समर्थनान हांवूय आसा. जर देवाचें झाड वचना म्हणजे देवाचें घर जर वचना आनी तूं बारीक लक्ष मार मरे त्याच देवळाच्याच लायनीन जी देवळाची कापडेश्वर देवाची जी लायन आसा थंयच्यान एक 500 मीटर फुडें असो पणजेच्या वाटेन वयताना 500 मीटर फुडें 2-3 कन्स्ट्रक्शनां येता मरे. 3 कन्स्ट्रक्शनां येता. सो म्हाका तरी दिसता देवाचें हें वचप व्हेरी डिफिकल्ट आसा. तेच्या खातीर पण हांवें तेजेर उलोवंक ना. हांवें एकदां लायव्ह हांव गेल्लो आनी हांव हेजेर उलयलोलो पळय पण म्हाका आतां तेतून व्हडलेशें कांय हें दिसती पडना. आनी कितें इतर विशय आहा तुमचे कडेन उलोवपाक? विशय गोंयांत खूब भरलेले आसा. हे म्हाजे पेक्षा चड थोडे लोक जाणा म्हणजे सदांच विशयांचेर विशय उलयत आसतात. हांवें तुका आतां सांगलें हांव बरो नासलोलो आयजूच म्हाका मातशें बरें दिसलां पूण विशय म्हाज्या हिसपान उलय सारकें कांय ना गोंयांत. एक विशय कोण तरी दिल्लीचो भुरगो एक्सपायर जालो म्हणून आयकता न्यूज येता दिसती पडटा. ह्या विशयाचेर खूब लोकांनी आपापली प्रतिक्रिया दिली. त्यात सनबर्नाचे म्हणटा तुमी? सनबर्नाचेर आतां म्हाका सांगात कोणूय एक भुरगो येता ओव्हर ड्रग्स जाता एडिक्ट जाता आनी ते सोंसपाक जायनासतना तो मारता. तर ऑर्गनायझर टू बी ब्लेम नो ऑर्गनायझर टू बी ब्लेम आनी एका सिरियस क्रायम हो घोशीत जावपाक जाय बाबा हे असलें आनी घडोवंक जायना म्हणून नोटिफिकेशनां ऑर्गनायझराकूय वचपाक जाय. आयज हें घडना आनी जे लोक टिका करता पळय ते सरळ सरळ गव्हर्मेंटाचेर टिका करता. आतां करता तुमी जे टिका तर परमिशनां कोणी दिल्या पळय तेंच्या कडल्यान करा न्हू. दिल्ली वचा. लास्ट टायम अशेंच घडलेलें. दिल्ली वचा आनी म्हाका तरी दिसना सरकारान कोणाक परमिशनां दिवंक ना बाबा तूं ओव्हर ड्रग्स जा ओव्हर सोरो पी आनी थंयसर नाका जाल्लें कर आनी मागीर जीव घालय म्हणून म्हाका तरी दिसना खंयच्या गव्हर्मेंटान असलें कोणाक नोटिफायड सजेस्ट केलां आसतलें. सो म्हाका तरी दिसता जे ऑर्गनायझर आसा सनबर्नाचे हे हेका रिस्पॉन्सिबल आसा. तुम्ही सारकें सांगूंक शकता जेन्ना धारगल पंचायत म्हणजे पेडण्या धारगलान जाल्लें तें आनी तेन्ना एक कोणे तरी एक पंच मेंबरांनी ह्या पंचायतीन म्हटलेलें की वी आर सपोर्टिंग ओन्ली फॉर 3 days म्हणून सांगलेलें तेंच्यांनी. तुमकां कशें दिसना की तेय रिस्पॉन्सिबल कशें? म्हाज्या नजरेन ते पळय तेंच्यांनी ते सांगलें सुद्दां जाल्यार ते रिस्पॉन्सिबल जावंक शकना बिकॉज दे आर नॉट अ ऑर्गनायझर फॉर सनबर्न. आतां सनबर्न ऑर्गनायज कोणी केला दे हॅव टू ऑर्गनायज इट प्रॉपरली नो. दोतोर हेचेर खूब निशेध जालो. प्रवीण आर्लेकरान निशेध केलो, सगळ्यांनी निशेध केलो, सरकारान निशेध केलो, सीएमान निशेध केलो. आमी करूंक दिवचे ना. टुरिझम मिनिस्टरांनी सांगलेलें आमी करूंक दिवचे ना. फायनल तो घडलो की ना? हांव तुका तेच उलयता न्ही तुमी वचोन चवकशी कित्याक करिना परमिशनां गावली खंयच्यान काय म्हणून. चवकशी करा न्हू आनी मागीर ताका ब्लेम करा. बेश्टेच तोंडाक येता ते उलयनाका. म्हाका म्हणपाचें तें आसा. सो यू रायट नाव आय एम ब्लेमिंग द ऑर्गनायझर. आता तांकां तेंचो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक जाय म्हणून तो वयल्यान सेटिंग करून येता न्ही. आतां आमचे सीएमान सांगलें आमी करूंक दिवचोच ना आनी तुमकां आनी कितें उलोवपाक जाय तें म्हणटलें तेणें. अरे बाबा आयक तुमकां कितें उलोवपाक जाय म्हाका कितें उलोवपाक जाय हो सेकंडरी पॉयंट आसा. हेजेर उलयनासतना हांव कितें उलयता तें समजून घे. तेंच्यांनी परमिशन हाडल्या खंयच्या आनी हांव आनी तूं जाणा. एक म्हाजो प्रश्न आसा न्ही हांव आनी तूं जाणा. सो पीपल शूड बी ब्लेम दोज हू हॅड अलाउटेड दोज परमिशन्स आनी तेज्या उपरांत ते ऑर्गनायझर्स वाय आय एम टेलिंग ऑर्गनायझर्स बिकॉज हेंच्यांनी जर तो ऑर्गनायजूच करूंक नाशिल्लो जाल्यार कांयच घडचेंच नाशिल्लें. पूण पंचायतीचो कितें अधिकार आसता? परत एकदां उलयता पंचायतीचो अधिकार हांगा खंयच लागना. हांगा जर स्टेट गव्हर्मेंटाक जर कोण आयकना आनी वयल्यान जर परमिशनां घेवन येता तर पंचायत खंय उरली. म्हणून हांव म्हणटा न्हू रितीन उलयात लोकांक तुमचे पटा सारखे उलयात. बेश्टेच तोंड आसा म्हणून कितेंय पचपचीतपणां उलयनाका हेज्या खातीर उलयता. आतां ही हो शब्द यूज करपाक कारण कितें ज्ञान सगळ्यांक आसा ज्ञान सगळ्यांक आसा. इतकें आसून सुद्दां तुमी एकूच स्लोगनान उलयतात वीच इज नॉट करेक्ट. कळ्ळें तुका. हेज्या खातीर हांव म्हणटा पळय ऑर्गनायझर आर सोली ब्लेम फॉर दीस. अपार्ट ऑर्गनायझर नो वन एल्स. समजलें. दिस इज वॉट आय एम म्हणटा तुमी अशें म्हणूंक सोदता की ऑर्गनायझर इतलें डेरिंग आहा की गोंयान कितें करूंक शकता? हे आतांचें डेरिंग न्ही. हे काही वर्सां पयलीं अशेंच डेरिंग जाल्लें.
हे जे लोक थोडे उलयतात पळय तेंच्यांनी मातशे भूतकाळान वचोन पळोवचें. जर तितकी तकली देवान दिलेली आहा तर भूतकाळान वचोन पळोवचें कशें परमिशन गावलेलें तें. हे एकूच रिजन आसा हांव जे उलयता पळय तो एथिक्स बेजाचेर उलयता. देवान तोंड दिलां म्हणून बेश्टेच फा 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 करून उलयना. कळ्ळें तुका. हे उलोवपाचो कारणूच हो की परमिशनां अलाउडींग येता खंयच्यान. मातशी स्टडी करीत न्हू आनी जर त्या प्रमाणे जर तुमी उलयत जाल्यार हांवूय मागीर तुमकां ताळयो मारता कित्याक तुमी सारके उलयले म्हणून. तुमचें अशें आसा तुमकां खबरूच ना भाजयेन मीठ खंयचें घालप मसालो खंयचे घालप. तुमी गॅस पेटोवन खंयची पानां जळोवन कितेंय करून मेकळे. फाल्यां तुमी जेन्ना ते खातले पळय तेन्ना तुमकां ते पचचें ना तुमचें डायजेशन जावचें ना. म्हणून हांव म्हणटा कितें तशें उलयात जे लोकांक पडटा. कळ्ळें तुका. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.